सगळ्यांक तुमकां गुड इवनिंग. सगळीं कशी आहाय? सगळीं बरी आसपाक जाय. येस, म्हजें नांव मेल्विन डिसिल्वा. ओके, हांव कोलवाचो आनी हांव रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी प्रेसिडेंट फॉर बेनावली कॉन्स्टिट्युएन्सी. ओके, जे कोण म्हाका ओळखनाय तांकां हांव ही ओळख करून दिता. आज हांव ही संदी घेता देव बरें करूं म्हणूंक बाब फ्रँकी रोगतांव हे जाग्या खातीर ताणें आमकां परमिशन दिलें आनी आज ही आमची कोलवा कॉन्स्टिट्युएन्सी जिल्हा परिशद मिटींग एज अ कॅम्पेन पब्लीक वॉर्ड मिटींग आमी मुखार व्हरता. थँक्यू फ्रँकी, तुजे देवान चडान चड आशिर्वाद घालो. तशेंच थँक्यू रिटर्निंग ऑफिसर्स, आमचे पुलीस आनी ऑल द स्टाफ इन द ऑफिस आमकां हें परमिशन दिवपाक. इट वॉज व्हेरी स्मूथ प्रोसेस. थँक्यू टू यू. ओके, आय वूड लायक टू वेलकम पयलो आमचो फ्रँकी रोगतांव. तो जावन आसा बेतालबाती रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचो कॉर्डिनेटर. सगळ्यांक ताळयो मारचे. फ्रँकी बाब तुवें आपली बसका घेवची. थँक्यू. तशेंच कामिलो रिबेलो होय आमचो कॉर्डिनेटर फॉर रेव्होल्युशनरी गोवन्स बेतालबाती. बाब कामिलो, प्लीज कम एंड टेक अ सीट. जायतो वावर करता तो आनी जायते इश्यूज घेवपाक मांडपाक मिटींग करपाक आमकां तेणें जायतो सपोर्ट दिला. थँक्यू कामिलो. तशेंच आमचे मदें आसा आमचो कॉर्डिनेटर फॉर बेतालबाती RGP जुजे फ्रांसिस्क दा सिल्वा. प्लीज कम एंड टेक अ सीट सर. आमचो स्ट्रॉंग सपोर्टर आमचे प्लॅनिंग मिटिंग्स आनी बेनावली विलेज तशेंच नुवें कॉन्स्टिट्युएन्सी मुखार व्हरपाक आमकां जायतो ताणें आदार आनी सपोर्ट दिला. तशेंच हांव वेलकम करता एंटनी रॉबर्ट्स हू इज कोलवा ZP जिल्हा परिशद कॅन्डिडेट. सगळ्यांनी ताळयो मारून ताका येवकार दिवचो. एंटनी रॉबर्ट्स आपली बसका घेवची. थँक्यू. तशेंच आमचे मदें आसा आमचो मोगाचो आनी आवडीचो विलीस सिल्वेरा. आमचो कॅन्डिडेट जावन आसा तो नुवें कॉन्स्टिट्युएन्सी. वेलकम विली. तो आतांच आपलें कॅम्पेनींग करतालो डोर टू डोर आनी आमी ताका फोन केल्लो आनी ताका रिक्वेस्ट केल्लें टू जॉयन अस. ओके, सो थँक्यू एंड वेलकम. सो ही आज वॉर्ड मिटींग आमी चालू करूया आनी आमचे गांवांत आनी कितें कितें जाता जिल्हा परिशद कोणूय पयलें इतलें सिरियस घेयच नासलो. कोणाकूय तितले आवाज जायनासलो जिल्हा परिशद म्हणून कितें. आज आमी तें मुखार व्हरया आनी मांडून घेया आनी आमच्या लोकांक हें अवेर करुया की जिल्हा परिशद न्हूच गटर्स आनी शेड घालपाक पूण जायतेंय काम करूं जाता हे जिल्हा परिशद कॅन्डिडेट जे निवडून येता तांणी. ओके, अशेंच हांव मागता आतां फ्रँकी रोगतांव कॉर्डिनेटर फॉर बेतालबाती ताणें आपली 2 उतरां तुमचे मदेर मांडची. ओके, थँक्यू. देव बरो करूं मेल्विन. आनीक एक फावट तुमकां सगळ्यांक बरी सांज जावन येता आनी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आमी आपयलेल्या उतराक तुमी हे मिटिंगेक येयली. ही मिटींग आमी आयज दवरल्या ती फकत आमचो कॅन्डिडेट ZP कॅन्डिडेट बाब एंटनी रॉबर्ट्साक एके भाशेन तुमकां इंट्रोड्यूस करूं. कित्याक तुमी जाण आसतले हे जावपा आसलेले सगळे पार्टी एबसेंट जावपा आसलेली पूण लास्ट मिनीट ते आमकां कॅट जालें आनी आतां आमको टायम ना ताका सगळे एका घरान घेवन भोंवपाक. देखून हांव माफी मागता. जरी तर आमी ताका डोर टू डोर करता आसतना कोणागेरी येवंक चुकल्या जाल्यार तुमी आमकां बोगसून येवचें. बाब एंटनी रॉबर्ट्स तुमच्याक सगळे वळखताय. तो व्हेरी हेल्पफूल असले कामाक आनी खंयच्या वखदां तो फोन मारी जाल्यार केन्ना ना म्हणा. तो 24/7 म्हज्यान म्हणून जाता. तो कासार जायना कसलें काम करूंक. देखून हेकाच लागून ताका RGPन आमी हिचून काडला.
हेले सांग उबो रावंक हांव मागोता तुमी ताका सपोर्ट करपाक आनी ताका निवडून हाडूंक आमच्या बेतालबादी जायती बारीक बारीक कामां आहाय अंडर ZP पण हेजेर काम येताय ती आमी तेज बरा रावन तुमकां करून दितले हे आमगे तुमकां गॅरंटी आहा आमकां भोगप्या हिंगा होडपाक गरज ना बारीक बारीक लोकांचे काम आहाय ती अंडर ZP प्रोग्राम येताय ती आमी तुमगेली करून दितले थोड्या वक्तान आमचो RGPचो MLA भाव बिरेश बोरकार बाबाचो आसा तेजेरूच म्हाका कितें उलोवंक जाय आसलें पूण तो ना आतां देखून हांव तो उलयना मागीर उलयतलो आनी एक सांगूं सोदता तुमकां हांव थिंग फाटल्या विकान 2 वीक पयलीं मिटींग जाल्ली आनी हे मिटींगेक ताचो एकलो लिडर सांगून गेलो पयशांक लागून तुमगेली वता पेटे गुन्हागारी हांव ताका विचार सोदता तें कॅल्क्युलेशन कोत्ते तुगेले मेंबरां सांग मू तुगे मेंबर तुगेले मनीस ओपनली पयशे हाडूं भोंवताय तुगे मनीस क्लबाक डोनेशन दिवच्या भोंवताय आमगे पार्टी सपोर्ट कर मू तुम एक कॉर्नर मिटींग कोताय आनी तेजे उपरांत व्हडले पार्टी कोण हाजरान बील कोताय हे आरजी कोना ह्या आरजी को जावपाचें ना आमगे आरजी भुरग्यांक भोंवताय त्या लोकांच्या घरांनी आमी एकल्या पळय 1000 तो मनी नाय आमकां 1000 एकले 1000 दिन रस्त्या बोंडान चेप घान ग्रवात घान बाकी कॅमेरा घान फोटो घाल मागीर पेपराची घाल आमकां सोय ना आमगे भुरगे फकत RGPचे मोगाक लागून भोंवताय आनी कांय ना आपण पयशे दिना आनी आमी पार्टी केन्ना पयशे मागनाय हे इतलें सांगून हांव हे म्हज्या थोडी उतरां सोंपयतां देव बरें करूं थँक्यू बाब फ्रँकी रोगतांव तुवें सांगून दिलें जे आयज आमच्या विलेजीक कितें गरजेचें आनी कशें आमचे मुखार मनीस जे येता आनी ते आमकां फटयता तशेंच आतां हांव जुझेफ फ्रांसिस्क दा सिल्वा जो आमचो कॉर्डिनेटर जावन आसा ताजे लागीं मागता तांणी आपले विचार तुमचे लागीं मांडचे बाब जुझे फ्रांसिस दा सिल्वा गुड इवनिंग बरें दीस जाले सगळे बेरपाटकार हांव जाणा थोडेशे बेरपाटकार हिंगा येयले आसतले कित्याक तांकां दाखोवपा नाका आमी आरजी बराबर आहाय पूण तेंच काळजां आरजी बराबर आसतली हांव समजता दुसरी भास ही आरजी म्हणटी गोंयकारांगे पार्टी गोंयकारां जाय तें करपाची आमगेली पार्टी गोंय कितें करपा जाय तें आमकां दिल्लीन जावपा नाका आमगेले दिल्ली जातले दिल्ली जाते दिल्ली जाय ती आमगे गोंय आमी सांबाळूंक जाय देखून एकल्या बेरपाटकारांक कडेन आनी वोटर्सांक तुमकडे दोनी हात जोड मागता हो लास्ट चान्स आमकां आमी आमगेलें गोंय सांबाळया पयशे मेळटले पयशे तुमकां नाकाय तेंगे पयशांचे तुम जियेनाय आमी गोंयकार आमी हो रात बेरपाटकार आनी आजीच्या मुगी आमी पयशे मोडपी तेंगे पयशांचे आमनाय पूण म्हजे हालती मागणे तुमकां प्लीज हे पाटी आरजीक सपोर्ट कराय तेंक चान्स दियाय आनी चोय तुमी आमगेले विरेश बाबाक चोयला आसतलो असेंब्ली कोण तेगे भुमी सोडटाय कोण तेगे कालसां ओडटाय गोंयकारां पासत झगडटा देखून हांव तुमकडे मागोतां प्लीज तेका सपोर्ट दिवपाक ही आमगेली सिटां तेंकां दिया तेका आदार करया आनी तेकाय आनी उर्बा येतली आमचे पासत झगडो गोंयकारां पासत करपाक कित्याक तुमी चोयलां गोंयांक कितें जालां गोंय घाटा पावयलां आनी आतां थोडे पार्टीनी आमकां आरजी कॅट कोण कितें केलें तें तुमी जाणाय तुमकां सांगो नाकाय आतां आमी हिंगा थोडे रेड कार्पेट आसतले हांवूय रेड कार्पेट आमी एक ट्रायल म्हूण घाताय रेड बरो झगड काय म्हूण थिंगा आतां खंय 2-3 कोटी न्हू सीट बसयले 2 हेच्यान बसयले म्हणटकच तुमी कोण सपोर्ट करून बसयले ती आमी नकय आमगेले आरजी कोण बरें काम करता थिंग आमी सीट बसयले कित्याक तो गोंयकारां पासत झगडटा ओल्ड गोवा आमी काँग्रेसाक सपोर्ट करतले म्हूण आमगे हेणें सुप्रिमोन सांगिलां कित्याक तो बरें काम करता आनी बरें काम करता थिंगा माय कित्याक ही पार्टी जावन आसा बरें काम करता तेंगेली आमकां कोणाले आयको नाका आनी आमकां कोणाले आयकोन कांय करूं नाका एकल्याक गोंयकारांक ही पार्टी गोंयकारां जाय तेंच जातले आनी गोंय जातले आमकां स्टेईंग इन लंडन एंड लुकिंग एट टोकियो तेसो आमकां उतर नाकाय कळ्ळें तुमकां हांव कितें सांगूंक सोदीत तें म्हणटकच हांव सोजमतां
तुम्ही ऐकतोली आणि तुमगेल्या मोलादीक वत आर्जीक दितोली आणि विचून काडोली. देव बरें करूं. थँक्यू बाब ओजे फ्रांसीस दा सिल्वा, तुवें सारकेंच सांगून दिलें. जे भाशेन जेन्ना अलायन्स जाताले आमचे पार्टी लिडर बाब मनोज परब रावले आनी रावलेच, पूण लास्टाक कितें जालें, आमचो टायम विबाडलो. आमच्या कॅन्डिडेटांक थोड्या कॅन्डिडेटांक ओबीसी सर्टिफिकेट, नो ड्यूज सर्टिफिकेट काडपाक टायम पासूंक दिवंक ना. हे जावन आसा एक इलेक्शन. लोकांक जाण जावपाक जाय कोण कॅन्डिडेट तुमचे मुखार येतलो, कसलो कॅन्डिडेट, तेगे कॅरेक्टर कसलो, तेगे ओपिनियन कितें, तेगे विचार कितें, तेगे गांवच पासत. पूण आतां सगळे ते कांयच तेशको दिसती पडना, सगळे आपापणागले विचार मांडटात. आतां हांव रिक्वेस्ट करता बाब एंटनी रॉबर्ट्स, जो तुमचो कॅन्डिडेट फॉर कोलवा जिल्हा पंचायत कॉन्स्टिट्युएन्सी, ताचे लागीं मागता तेणे आपले विचार तुमचे मांडचे म्हण. बाब एंटनी रॉबर्ट्स. सगळ्यांक गुड इवनिंग. देव बरी सांज दिवं. हांव मातशें कोंकणीन मातशें नर्वस जातलो, पूण हांव एंटनी रॉबर्ट्स. तुमी जाणा म्हाका आवडटा. आय एम व्हेरी सिंपल. I like to help the poor. I'm just social. सगळ्यांक हुंय कितें प्रॉब्लम, I'm ready to help you all. Now let's start with the environment. हांव आतां 10 वर्सां जालीं हांगा आहा. Since I came from Dubai, I saw the environment very bad. वयता थिंगा दोंगर कोळसो, very bad. सारकें बरें न्हू. सो हे सगळें करपाक I know I have joined a very good party and I'm proud of Mr. Girish Borkar, our MLA, and Mr. Manoj Parab. I thank them. Tata to etolo, but I will thank them physically. आता मेगा प्रोजेक्ट्स येताय जायते. आमी लायसन्स दिवपाक काना तांकां. आमकां शॉर्टेज आसता उदकाची. सो आमकां आतां सकाळीं आतां उदक नाच जाता. वी विल सॉल्व दीस. तुमचो आमकां सपोर्ट जाय. वी ऑल हॅव टू गेट टुगेदर. सगळ्यांचो आदार. वी नीड सपोर्ट. अँड आय नो हांगा सगळे बसलेल्यांक देव बरें करूं म्हणटा, बिकॉज आरजी सपोर्टर्स म्हण. आतां रस्ते वयता थिंगा रस्ते पिड्यार जाले. सो आमी सगळ्याक सांगता PWD वचून सांगलें. हांव पर्सनली गेलां, सांगलें रस्ते सारके ना, मातशें करात. एक कडेन आमी माती घालतात, सारके फोंडे पडले थिंगा. सो ते एक इश्यू आहा रस्त्याचे व्हेरी बॅड. तो एकलो आमचो मिनिस्टर सांगता करतलो म्हणून. सो आतां तुमकां आमी निवडून येयले जाल्यार इफ वी विन आरजी, कसले प्रॉब्लम आमी रेडी आहा. आमी फुटींग न्हू. आय नो दॅट एंड आय हॅव स्टडीड दॅम. तांकां बरें हें बारीक नदर दवरलें हांवें तेंचेर, आरजी ग्रुपाचेर. ताका लागून आय एम वीथ यू गायज. आरजी उजो व्हेरी नायस. सो प्लीज सपोर्ट आरजी. एंड हांव सदांच आसतलो. आय वील नेवर चेंज. whoever comes in the middle, maka support korpak, like to take me away from RG, na, haंव सदांच आसतलो RG. Okay? So now तुमच्या सगळ्यांक सांगता, आमचे सिंबल बॉल, वोट फॉर फुटबॉल. सो देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक. हांव एकदम खुशाल सगळ्यांक पळोवपाक. आमी I know that आमी आमच्या कडेन जावचें नासलें येवपाक, पण I know I should thank Melvin. Thank you very much, Melvin. And the party
Mr. Frankie Rocktau, Camilo, Frankie, and all you guys, देव बरें करूं सगळ्यांक. Just support RG. Viva! थँक्यू अँटनी रॉबर्ट्स. जेन्ना आमी कॅम्पेन स्टार्ट केलें आनी जेन्ना अँटनी रॉबर्ट्स फेरावली आनी कोलवा आमी ताका घेवन गेले डोर टू डोर, मोस्ट ऑफ द पीपल, चडसो लोक ताका वळखता आनी ताका सांगता, अरे तूं तो न्हू अँटनी रॉबर्ट्स, वायल्ड लायफ स्नेक रेस्क्युअर. सो पीपल नो हिम व्हेरी वेल. आनी तो एक आपणागे सोशल सर्वीस करता. कोणाचे घरा कडेन जावं स्नेक्स बी येल जाल्यार तो तांकां रेस्क्यू करता. सो तुमी हें जाणून घेवचें. आतां हांव मागता आमचो मोगाचो बाब विली सिल्वेरा, तोय आमचो एक कॅन्डिडेट जावन आसा फ्रॉम नुवें कॉन्स्टिट्युएन्सी. तोय डोर टू डोर करतालो आनी जेन्ना ताका आमी फोन केलो, तुका जर मातशें टायम आसा जाल्यार यो म्हणून, आनी तो निकतोच तेजे डोर टू डोर काबार करून आमचे मदीं आसा. हांव मागता बाब विली सिल्वेरा कडेन ताणें आपणे विचार तुमचे लागीं मांडचे, तो कितें करूंक सोदता तो, आनी सोशल मिडिया थ्रू हे जो तो कितें उलयतलो तेजे गांवचे लोकांनी पासून जाणां जावंक घेवचें. बाब विली सिक्वेरा. बरें करूं. मोगाच्यान तुमकां जण एकल्याक हांगासर जमलेल्यांक म्हजो माई मोगाचो नमस्कार. दर एका नीज गोंयकाराक म्हजो नमस्कार. इश्टानो, तुमी तुमच्या कॅन्डिडेटाक अँटनी रॉबर्ट्साक वळखतात हें हांव जाणा. स्नेक रेस्क्युअर म्हणून आख्खे गोंयभर तो परचलता. आनीक तुमचो मोलादीक शिक्को हे फुटबॉलार मारून तुमी ताका निवडून हाडटलेत म्हणून हांव आशा दवरतां. आनी तेच पासत हांव हांगासर आयलां तुमकां भेटोवंक. इश्टानो, जे परी तुमी ताका वळखतात, म्हाकाय वळखतात आसतले. जे कोण वळखना तांकां सांगता हांव एक तियात्रीस्ट, वळख करपाची गरज ना. आनीक हांवें साबार तियात्रान हांव नाचलां, साबार गितां गायल्यांत आनी तियात्रूय बरयल्यात. जेन्ना हांव एक तियात्र बरयता तेन्ना चडसो कोरेजमाच्या दिसांनी हांवें तियात्र बरयल्यात. आनी कोरेजमाच्या दिसांनी बरोवंक पावलो, कित्याक त्या दिसांनी म्हाका एक्टरूय मेळोंक लागले. आनीक प्रॉब्लम चड जायना एक्टरांचो. ते बसत तेन्ना सुरू केलें. ते भायर हांव कॅटेकिस्ट आसलेलो, संदेशकार आसलेलो आमचे फिरगोजेंत, पूण आतां ना. तर हे तियात्र चडशे म्हजे कोरेजमाच्या दिसांनी लँड सिजनांनी हांवें बरयल्यात. आनी जेन्ना हे तियात्र हांव बरयतालो तेन्ना बायबला वयले शिकवण हांव बरयतां. तशेंच बायबला वयली शिकवणूच न्हय, पूण आमच्या जिवितांत समाजांत कितें घडटा, समाजांत कशें आमी चलोंक जाय, वागोंक जाय, तेच परी फॅमिली मध्ये आमी कशें वागोंक जाय हाचेरूय सोजमणी दिवन हांव म्हजें तियात्र बरयतालो. आनी कित्याक बरयता काय, कित्याक एक क्रिस्तांव कसो बरें आसा तें आपणावप आनी वायट आसा ताचेर निशेध मारप हें एका क्रिस्तांवाचें कार्य. तर इश्टानो, जेजू हे संवसारांत आसतना पासून ताणें बरें आसा तें आपणायलें आनी वायटाचेर ताणें निशेध मारलो. आनी हाकाच लागून जायते जुदेव, जायते ज्यूज पासून ताचेर तिडटाले. आयज एक कॅन्डिडेट आसा ताचेरूय थोडे गुणगुणतात जातले, पूण तें तुमी मोतीन दवरचें न्हय. एंटनी आपलो बरो वावर केला तसोच फुडें वेतलो आनी बरो वावर कोत्तलो. आनीक हें हांव तुमकां खात्रेन सांगूंक सोदतां, कित्याक हांव पयलो ताका केन्नाच मेळोंक ना, पूण जेन्ना ताका मेवला वेरी फ्रेंडली पर्सन आनीक लोकां पासत वावुरपाचें ताच्या मनांत आसा. इश्टानो, जेन्ना हांव खुद इलेक्शनाक बसलो तेन्ना आरजी
म्हजे सोशेली म्हाका ही एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली तेन्ना हांवें ताका रोखडोच जबाब दिलो हांव बसता म्हणून. कित्याक हे समाजांत कितें वायट आसा ताचे निश्चित मारपाची आमच्या युगा पिळगेची गरज आसा. जे यूथ करूंक शकतात ते दुसरो कोणूच करूंक शकना. ते पासत युथांक फुडें घेवन हांव गोंयचे पासत झुजोंक सोदतां. आरची ही पार्टी गोंयकारांची पार्टी. आरजीन जायते गोंयकारांचे प्रश्न सुटावे करूंक वावुरला. जेन्ना असेंब्लीन तुम्ही पळयलां आसतलें कोण परी आमच्या MLA पासून तांणी स्वतायलो तो आनी कोण परी आमचो MLA विरोध जालो. सगळे पृश्ठ तांणी मांडले तेय तुम्ही टीव्हीर पळयलां आसतलें. तर ही आरची पार्टी गोंयकारां पासून वावुरपाची पार्टी. इश्टानो हांव म्हणना हेर पार्टी वावुरचे नात म्हणून, पूण हेर पार्टीनी कितें केलां ते फाटल्या वर्सांनी तुमी पळयलां. तुमचो मोलादीक शिक्को तुम्ही जेन्ना एका पार्टीचेर मारतात तेन्ना तो शिक्क्याची तुमच्या वोटाची तांकां आदर आसूंक जाय, तांकां तो सांबाळपाची तांच्या मनात आसूंक जाय. पूण ते दुसरे पार्टीक तिसरे पार्टीक जॉयन जावन तुमच्या वोटाची ते इदवास करून सोडटात. हांव हांगासर कोणाची टिका करूंक येवंक ना, कोणाचीच पांये ओडूंक हांव येवंक ना. हांव इतलें सांगूंक सोदतां जरी तर तुमी आरजी पार्टी आनी आमचे कॅन्डिडेट आसा तांचेर तुमी विस्वास दवरलो जाल्यार आमी खूब कितें करूंक शकतले आनी बरें तें करून वावर करून आमी गोंयांत गोंयकारपण सांबाळपाचो प्रयत्न करतल्यात. इश्टानो जेन्ना गोंयकारपण म्हणटा तेन्ना आमी आमच्या पुर्वजांचें आयकलां आसतलें. जायते फावटी पुर्वज म्हणटाले आदी आमी आमची घरां उक्तीं धरून न्हिदताले, दारां उक्तीं धरून. जायते जाण म्हणटाले आदी असली मारामारी केन्नाच आमी पळोवंक ना म्हणून. जायते जाण म्हणटाले कोणेक बेबदो पियेल्यार पासून सकाळीं ताच्या बोडसांत असले पयशे बोडसांतूच मेवताले आनी ताका तो घरा पावतालो म्हणून. पूण आतां हें अशें आमकां दिसना. कित्याक हे आमच्या गोंयांत माणकुल्या गोंयांत जायते हांव म्हणना सगळे इंडियन्सूच आमी, पूण हे गोंयकारपणाक लेखिनात तसले मनीस आमच्या गोंयांत आयल्यात आनी आमच्या गोंयचो तांणी सत्यानाश करून उडयलो आसा. ही आमची अस्मिताय आमी गोंयकारांनी सांबाळपाची गरज आसा. तुमी म्हणटले नॅशनलायज जे पार्टी आसा तांणी ते कांयच करचे नात काय म्हणून करतले. पूण तांकां कितें डिसिजन घेवचें पडटा जाल्यार ते डेल्लीक वयतले, डेल्लीसून येता म्हणल्यार हांगाचे प्रॉब्लेम तशेंच उरतले. पूण हे आमची आरजी गोंयची पार्टी गोंयकारां पासून वावुरपी पार्टी. इश्टानो आनीक एक सांगूंक सोदतां. हांव समज म्हाका कोणें सांगलें एंटनीच्या घरा तूं पावला रे, एंटनीचें घर शी बरें ना रे, सगळे दट्टी आसा घर तेजें, तूं वचनाका थिंगा. आनी हांव मागीर कितें करतलो दुसऱ्याक सांगतलो एंटनीच्या घरा केन्नाच वचनाका, शी घरांत कसलो वास मारता, तेजे घरांत चिकूल आसा आनी कितें आसा, तूं वचूं नाका तेज्या घरांत म्हणून. पूण जेन्ना हांव तेज्या घरा पावतलो तेन्ना हांव म्हणटलो अरे एंटनीचें घर सारकें क्लीन आसा, साफ आसा, कसलो वास सारको सारको परमळ येता म्हाका भितर स्वताच आनी कितें. तर ही हांव कित्याक सांगता असलीच गोश्ट जायत्या जाणांनी आमच्या मनान घातलेली आसा. कितें म्हणून ही आरजी पार्टी एकदम वायट पार्टी. ही आरची पार्टी गोंयकारांची पार्टी न्हू, ही आरची पार्टी दुसरे पार्टेक जॉयन जावपाची पार्टी म्हणून. जरी तर आरची दुसरे पार्टेक जॉयन जातली आसली जाल्यार आरची आयज पासून आमच्या गठबंधनाक लागून इतलो काळ इतलो तेंप रावची नासली. आमकां एलायन्स जाय आसलें देखून आमी रावले आनी तेच पासून आमकां सगळ्यांक आतां प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. कसलो प्रॉब्लेम? आतां कॅम्पेनींग करपाक आमचे लागीं वेळ ना. हे हांव कित्याक सांगता, कित्याक जायते जाण म्हणटात आरजी ही उमकीच पार्टी, आरजी बरी पार्टी न्हय म्हणून. पूण जेन्ना तूं आरजीन भितर सोदता, जेन्ना तूं आरजी पार्टीन अनुभवता तेन्नाच तुका ती पार्टी कितली बरी, ती पार्टी कोणा पासून वावुरता, ते पार्टीचो मोटिव्स कितें आसात ते आमकां कळून येता. त्या पासून तुमचें हांव मागता म्हजे भाशेन तेणें सांगलां म्हणून तिसऱ्याक सांगचें न्हय, पूण त्याच्या घरांत वेता तशें आरजीन भितर सरात, आरजीत म्हणजे आपणायात, आजीक एक सयक दियात आनीक आमी तुमकां केन्नाच डिसअपॉयंट करचे नात. हांव
मागता आमचो MLA विरेश बोरकार ताणें हांगासर येवचें. मोठ्यान ताळयो मारची. आमचो MLA विरेश बोरकर हाजीर आसा आनी ताका आमचे बाय अनन्या फेर्नांडीस एक बुके एज अ गिफ्ट ऑफ लव फॉर Hi, Ananya Fernandez is the influencer on the YouTube. Congratulations to you. She's doing a good job. Ogliani Talio Macho, please. तो दिसतालो हांव म्हणटालो दुसऱ्याचे आयकून तिसऱ्याक बोलतोच जबाब दिवचो न्हय. आमी खूद अनुभवया, आरची कितें करतली तें पळोवया आनी करिना जाल्यार मागीर तेजेर उलोवया. पूण हांव खात्रेन सांगता आरजी तुमकां डिसअपॉयंट कशेंच करचे नात. सारकें न्हय विरेश? ऑफकोर्स. दिसतालो कॅन्डिडेट जेन्ना एक कॅन्डिडेट फुडें सरता तेन्ना जायते जाण म्हाका पासून म्हटलें आं म्हज्या इश्टांनी अरे आजीची तिकेट कित्याक घेतल्या इंडिपेंडंट बसोंक जाय आसलो तुवें. हांवें ताका म्हटलें इंडिपेंडंट कित्याक आरजी पार्टी एकदम बरी पार्टी. आरजी पार्टीत हांव वावर करतलो आनी तूं म्हाका सांग म्हटलें हेर पार्टी आसात ते पार्टीन कितें केलां तें तुमी पळयलां आनी हांवें तुमकां सांगची गरज ना खंयचे पार्टीन कितें केलां खंयचे पार्टीन कसले उडक्यो मारले तेंय म्हजें तुमकां सांगपाची गरज ना. तुमी म्हजे परस बेस बरे जाणा आसतले. जाणा कितें? ओके. इश्टानो जिल्हा पंचायत जिल्हा परिषद म्हणचे फकत रस्ते करपाचे जावं गाटर बांदपाचे खंयसर शेड घालपाचे कोणाची बेंचीस घालपाचे कोदेलां दिवपाचे खंयचे कपेला खंयचे इगर्जेक हीच कामां न्हय. पूण हाचे परस जायतो बरो वावर जिल्हा पंचायतींत आमकां मेळटा आनी तुमी जेन्ना आमी निवडून येता तेन्ना आमचो फायदो काडूंक जाय. आमचेशी येवन आमकां म्हणून सांगूंक जाय तुमचो वावर कितें आसा तेन्नाच आमकां कळटलें हे आमच्या वाठारांत कसलो कसलो वावर आसा तो. जे परी तुमी तुमच्या वाठारांत एंटनीक सांगतलेत म्हणून हांव आस्वासन दवरतां तो ताकाच तुमी तेंको दियात आनी तो जेरून तुमचो वावर करतलो तो पंचायतीक वांगडा घेवन तुमचो वावर नेटान फुडें वतलो म्हणून म्हाका खात्री आसा. इतलेंच न्हय आरजीचो दर एक कॅन्डिडेट आपलो वावर करतलो म्हणून म्हाका खात्री आसा. इतलें सांगून मी म्हजी 2 मिनटां सोंपयता. सोंपोवचे पयलीं एकूच मागता 20 तारखेर तुमचो मोलादीक शिक्को फकत बॉलार मारात आनी आरची पार्टीक निवडून हाडात. तुमचे कॅन्डिडेटाक निवडून थँक्यू बाबिली सिल्वेरा. तुझे मोलादीक उतरां आमच्या लोकांक मदें तुवें पावयलें. आज जरी तर हांव इतलो वावुरतां म्हजे गांवांत आनी ग्रामसभा बी पॉयंट्स घेता जाल्यार एकूच म्हजो आवडो विरेश बोरकराक आनी मनोज परबाक हे भुरग्यांक आनी हे लिडरांक चोवन हांव आज मुखार सरलां. आज जरी तर हांव म्हजे गांवांत प्रश्न मांडटा इशू घेता जाल्यार तांकां श्रेय आनी तशेंच विश्वेश नायक अजय कोळकर जे आमचे पार्टीचे लिडर आनी म्हाका उलोवपाक आनी म्हजे टॅक्निकल पॉयंट्स मांडून कशे तुमचे लोकां मदें घालपाक आमचो त्योतन सर ताका हांव आज मिस करता. ही इज इन UK. तो येतलो क्रिसमसाक. पूण हे जावन आसा हे लिडर आमकां भुरग्यांक मुखार काडपाक यूथ आयकॉन आमचो बाब MLA विरेश बोरकर. सो तुजे लागीं मागता 1-2 उतरां सांगपाक. सगळ्यांक गुड इवनिंग. आयज आमच्या वांगडा आमचे फ्रँकी बाब तशेंच कामिलो बाब आनी फ्रँक बाब हांगा भाजेचेर आसा. आमचे दोनी उमेदवार एक आमचो कोलवा मतदारसंघाचो ZP उमेदवार एंटनी रॉबर्ट्स जाका तुमी खूब मोग दाखयलो म्हणून तुमी सगळे हांगा उपस्थित आसा. तसोच आमचो दुसरो नुवेचो उमेदवार सेबॅस्तान विली सिल्वेरा तेकाय तुमी खूब मोग दाखयलो. आयज तेणेन आतांच आपणाचें भाशण सोंपयल्लें आसा. तोय हांगा
उपस्थित आसा तशेंच आमचे आतां जो मेलवीन बाब जो आमचो कोलवाचो कॉर्डिनेटर आसा तोय आमच्या कडेन उपस्थित आसा आनी सगळे बेतालबाटीच्या लोकांक माय मोगाचो उणो फुडें आमी उलोवपाक जाय आनी फुडें वचपाक जाय म्हणून सगळे हांगा येयल्ले आसा आयज इतले रातीचे आनी दोव पडटा तरी पूण सगळे हांगा आसा आनी एक मोगान रेव्होल्युशनरी गोंस पक्ष जो पक्ष स्थानीक गोंयकारांचो पक्ष आसा आनी गोंयकारांक फुडें व्हरपाक आनी गोंय राखपाक लागून फुडें आसा आमी विधानसभेचो वेंचणूक आमी पयली तेन्ना सगळे एकजूट जाले गोंयाचो सगळ्यांकूच लार्जस्ट म्हणल्यार सगळ्यांकूच व्हडलो पक्ष आमचो जालो 8-10% आमकां मतां मेळ्ळी आनी फुटबॉल जो सिंबल आसा हो तुमच्या देणगेक लागून तो रिजर्व जालो आनी इतिहासांत म्हणल्यार केन्नाच एकूच इलेक्शन लडोवन एक सिंबल जो आसा तो रिजर्व जायनासलो म्हणल्यार ती इतिहास आमी घडोवन दाखयलो कित्याक इलेक्शनाक कितलेशे लडटा मागीर तो पक्ष व्हडलो जाता पण पयल्याच धपक्याक आमी 10% मतां मेळयली हांव निवडून आयलो आनी एकूच आमचो जो हे आसलो म्हणल्यार आमदार की म्हाका फुडें व्हरोन विधानसभेन तुमकां सगळ्यांक अशें न्हू हांव सानंद्रे मतदारसंघाकूच रिप्रेझेंट करता पण प्रत्येक गोंयकारांचो जो आवाज म्हणून हांव विधानसभेन मांडपाक शकलो आनी विधानसभेन जेन्ना आमी गेले तेन्ना आमी न्यू आसले जशे सगळे म्हणटा खूब जाण आमकां म्हणटाले भुरगे हे कितें करतले जेन्ना आमी 2022 इलेक्शनाकूय गेले तेन्ना खूब जाण आमकां म्हणटाले प्लीज हे कितें करूंक शकता हे कांय करपाक शकना हे बेश्टे उलयतले चडशे आमचे जे तरणाटे आसले ते चडशे शिकलेले तरणाटे सगळ्यांक खबर आसले की आमी कितें करूंक सोदता एक विचारधारा जे एक इमॅजिनेशन जी आसली ती इमॅजिनेशन एक गोंय बरें करपाचें आयज जो करप्शन लेवल गोंयांत चल्लोलो आसा हो बीजेपी सरकार जो गोंयकारांक अशें करप्शनान डुबोवन केल्लो आसा हे करप्शन आयज तुमी पळयता आसतले गोंयभरांत कितें कितें चालूच आसा एक लेवल जो आसा तो लेवल पार केलो आनी 2022 तेन्नाय तेच सेम आसले आनी तेजे झूज झगडपाक लागून आयज आमचे सगळे तरणाटे आनी तुमी सगळीं मेळोन गोंयकार मेळोन भायर सरले आमी कोणाकूच ₹1 पासून नासले पण आयज तुमी आयकत आसतले की जितले हांगा उबे आसा आनी जितले बसलेले आसा इन्क्लुडींग कॅन्डिडेट कोणाक कांय मेळना ते सगळे आपल्या बोल्सांचे पयशे मोडटा आनी आपूण जे फुडें वयता आनी कितलेशे जाण आमकां बरे मागपी जे आसा ते आपल्या बोल्सांचे कितें एक बारीक मोठे जे आसा ते दिता आनी तेजेर हो जो पक्ष आसा हो गोंयकारांचो पक्ष हो चलता आमी गोंयकारांचो पक्ष कित्याक म्हणटा कित्याक आमकां खुबश्यो ऑफरी हेच्या पयलूय येता आमकां खुबश्यो ऑफरी येता पण आमी केन्नाच ह्यो ऑफरी घेवंक ना कित्याक आमी समज ऑफरी घेतल्यो नाल्यार तुमी पळयता आसतले आयज आमी कितलेशे प्रोजेक्ट व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट आयज आमचे रेव्होल्युशनरी जे आसा ते हाडयता जे भायरसून येता भायले लॉबी येता आनी ते प्रोजेक्ट घालता आनी ते प्रोजेक्ट घालून आमचे गोंयचे निखंडान करपाचो जी षडयंत्र जो आसा तो रचलेलो आसा प्रत्येक गांवांनी हेच चालू आसा आयज तुमी खंयूय वचा ग्रामसभेन ते मेगा प्रोजेक्टाचे अगेन्स्ट झगडटा आमी फ्रँकी बाबाक पळयता की तुमच्या ग्रामसभेन वचून ते झुजता आनी अशे कितलेशे हांगाले गांवचे लोक जे आसा ते झुजता आनी रेव्होल्युशनरी गोन्स फॉर्म जावपाचो कारण एकूच आसलो तो म्हणजे जे आमचे ग्रासरूट लेवलाचेर आमच्या तरणाट्यांक जावं आमच्या गोंयकारांक एक प्लॅटफॉर्म दिवपाचो तो प्लॅटफॉर्म जो आसा तो ग्रामसभेन वचून उलोवंक शकता जो पंचायत राज आसा पंचायत राजान जे आमकां अधिकार दिल्ले आसा ते उलोवंक शकता आनी जिल्ला पंचायत जी आसा आतां खूब जाण म्हणटा जिल्ला पंचायत पेवर्स घालपाचे आनी कितें घालपाचें हें न्हू जिल्ला पंचायत म्हणजे कितें आमचो जो आमकां अधिकार दिल्लो आसा 73rd अमेंडमेंट आनी 74th अमेंडमेंट जो रायट आमकां दिल्लो आसा त्या रायटान घेवन आमी तो आवाज काडटले जशे आमचे जिल्ला पंचायतीचे जे सदस्य आसा आमी तांकां फूल फ्लॅश ट्रेनिंग दितले जशे आमच्या मेंबरांक आमी ट्रेनिंग दिता की ग्रामसभेन वचोन तुमचो आवाज मांडपाचो कित्याक ग्रामसभा असो ह्या प्लॅटफॉर्म आसा की ग्रामसभेन गेलो जाल्यार तो टोटल डेव्हलपमेंट ऑफ विलेज ह्या ग्रामसभेन आसता आनी तशें टोटल डेव्हलपमेंट ऑफ जिल्ला पंचायत म्हणल्यार जितल्यो जिल्ला पंचायतीन विलेजीस लागता तो रिप्रेझेंटेशन आमचे मेंबर्स करतले जे जिल्ल्याचे मेंबर आसा ते करतले आमी तुमकां प्रॉमिस करता की आमचे जे कॅन्डिडेट आसतले हे कॅन्डिडेटाक सगळ्यांक आमचे जे पंचायत राज एक्टा अंडर म्हणल्यार पंचायत राजाची जी बुकलेट आसा ते बुकलेट घेवनूच ते फुडें वयतले कित्याक हो कायदो समज आमी हातीन घेवन फुडें वचना जाल्यार परत सेम जातले हांगा खूब जाण खूब कितें सांगता डेव्हलपमेंट करूं जाय हें करूं जाय तें करूं जाय मागीर पंचायत राजाचें जे कोण उलयना कित्याक त्या पंचायत राजान कोण म्हणटा टोटल प्लॅनिंग बरयल्लें आसा स्टॅटिस्टीक बरयल्लें आसा डिजास्टर मॅनेजमेंट ताचें बरयल्लें आसा वुमन एम्पावरमेंट ताचें बरयल्लें आसा प्रत्येक जी गोश्ट आसा त्या पंचायत राज एक्टान तो कायद्यान बरयल्लें आसा हांगा खूब जाण भाशणां दितले पॉलिटिकल उलयतले पण पॉलिटिकल उलोवन कांय ना आमकां जें संविधान म्हणल्यार जे कॉन्स्टिट्युशनान रायट दिल्लो आसा हो कॉन्स्टिट्युशनल रायट आमी फुडें घेवन गेले नाल्यारच हें गोंय वाचतलें
आमचे कितलेशे कायदे आसा ते कायदे पालन जायना आणि तुम्ही पळयता आसतले ह्या आमचे ग्रामसभेन जितले आमचे मेंबर्स वयता ते प्रत्येक टायम एवरी टायम ते सांगता की हे रॉंग आसा हे सारखे ना हेजेर आमी निशेध मारता आणि तेका लागून कितलेशे फावटी आमच्या मेंबरांक बसून किरेजावान उडयले जेलीन उडयले कंप्लेनी घातले आमचेर बसून कंप्लेनी घातल्यो आमी जेन्ना मेयावलीचो प्रोटेस्टाक आसलो जो आयटीचो येदो व्हडलो प्रोटेस्ट लोकांक कॉन्फिडन्सान घेयनासतना गेले तेन्ना आमकां बसून भितूर घात म्हणजे आमचेर बसून कंप्लेनी घातल्यो केसी जाल्ल्यो पण आमी केसी झगडोन ते जिखले आमी आमचेर पडल्यो बसणार आमी फाटी सरोंक ना आमी आमच्या मतदारसंघात बसून जो व्हडलो मरिनाचो प्रोजेक्ट हाडटलो तितून आमचे सगळे नुस्तेकार भाव जे आयज नुस्तें घेवन हांगा कितलेशे जाण आसतले सो ते आपूण जगता तेजेर सो तेंचेर बसून जेन्ना येयले आमी फुडें रावले तेन्नाय खूब जाणांक केसी घालपाक लायले खूब जाणांचेर प्रेशरायज करपाक लायले पण सगळे एकटे रावले म्हणून खंय ना खंय आयज तो मरिना प्रोजेक्ट बंद पडलो आनी अशे कितलेशे प्रोजेक्ट आयज आमचे हांगा तुमी पळयता आसतले ह्याच भागांत कितलेशे प्रोजेक्ट येता आमचो मेलविनान हालींच एक व्हिडिओ काडलो तेंच्या गांवांत की व्हडलो जो मेगा प्रोजेक्ट येता तेजेर विरोध जो आसा तो कंटिन्युअसली चालूच आसा आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष हेकाच लागून कित्याक खूब जाणां म्हाका म्हणटाले आनी खूब जाण म्हणटा तुमचे जे लिडर आसा हे लिडरां कडेन कसले लिडर तुमी हाडटा ते न्यूज लिडर आसा ते वेल नोन ना कोण डिफेक्टरांक हाडटले आनी डिफेक्टरांक लिडर करता म्हणजे डिफेक्टराच्या थ्रू जे मतां आसा ती मतां घेवपाक सोदता आमी केन्नाच ते चिंतूंक ना आमी चिंतले की आमचे ग्रास रुटा वयले जे लिडर आसा जे ग्रास रुटार काम करता मेंबर हेंकां फुडें व्हरतले आमी डिफेक्टरांक हाडून आमचो पक्ष घटमूट करपाचें चिंतूंक ना जे डिफेक्टर फाल्यां जिखोन येयले जाल्यार परत वचून बीजेपीन उडी मारतले आमी ते केन्नाच चिंतूंक ना आमी चिंतले की आमचे मेंबर आमचे जे काम करता गांवा खातीर झुजता गांवा खातीर उलयता तसले आमी तुमकां लिडर दिले आसा तसले आमी तुमकां जे मेंबर रेव्होल्युशनरीज आसा ते दिल्ले आसा आयज हांव अभिमानान सांगता की आमचे मेंबर आमी लिडर करून दाखयल्ले आसा आमी ऑल ओव्हर गोवा 30 कॅन्डिडेट घातल्या 30 कॅन्डिडेट आमी समज आमकां आनीक टायम मेळ्ळो जाल्यार आनीक घालतले पण हे कित्याक लागून सांगता की आमचे कडेन प्रत्येक कडेन आमी दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टी भशेन हेजो हाडून हाडले मिन्स इम्पोर्ट एक्सपोर्टाचो बिझनस करिना आमी आमच्या मेंबरांक चान्स दिता ऑपॉर्च्युनिटी दिता बिकॉज दे आर द फ्युचर आनी हे समज आमी दवरले नाल्यार फुडें व्हरतले जी क्लीन पॉलिटिक्स आसा ही फुडें वचपाक जाय नाल्यार आमकां न्यू फेजीस दाखोवच्यो पडटले हांव विधानसभेन निवडून येवन तुमी पळयला आसतले आमी कितलेशे कायदे ह्या विधानसभेन घातले जावं ते पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन बिल जे गोंयकाराचो अधिकार आनी गोंयकाराचो रायट प्रोटेक्ट करपाक लागून असो तो बिल घातले आनी जितून आमचो मुखेलमंत्र्यान पासून एश्योर केलें की हय पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन एक्झिस्ट पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन कायद्यान आसा खूब जाण आमचे टोमडे मारताले आमकां फोटींग म्हणटाले हे बेश्टेन आमकां भोपके मारता कायद्यान ना हे ना ते ना मात आमी विधानसभेक 2 वेळा आमी घातले एक वेळा ते घेवना पण जेन्ना आमकां लागले रेजोल्युशन जे प्रायव्हेट मेंबर रेजोल्युशन आमी एकूच मागलेले की कोण तो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन हेतलेच डिफायन करा आनी हो कायदो जो आसा हांव उलोवच्या पयलूच मुखेलमंत्र्यान घातले तेका खबर आसले की हे सगळे आसा आनी ते सगळे आमी फुडें एक्सप्लेन करतले आनी ते तेका उलोवचे पडले जे जे कायद्याची हितून सक्सेशन एक्ट आसूं इन्कम टॅक्स एक्ट आसूं ज्या ज्या हितून पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन आसा हे तेणेन उलयलें आनी तेका लागून प्रत्येक जाणांक आयज हे मानचें पडलां की आसा पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन म्हटल्यार पोगो ते डेफिनेशन आमी म्हटलेलें रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष एकूच पक्ष आसलो जेंच्यांनी फायट केलें खूब जाण आमकां म्हणटाले की तुमी हेंकां कितें म्हणटा तेंकां कितें म्हणटा तुमी मायग्रंटांक कितें म्हणटा आमी कोणाक काय म्हणना आमी म्हणटा की आमच्या गोंयकारांचो रायट जो आसा तो गोंयकारांक मेळोवपाक जाय आनी जेन्ना पर्यंत आमच्या गोंयकारांचो रायट आमकां मेळना नाल्यार हें अशेंच चालू उरतलें आयज तुमी पळयता हारपोरच्या गांवांत एक क्लब जो नायट क्लब आसा भायले चलयता तितून उजो मेळटलो त्या क्लबाक कांयच परमिशन ना त्या क्लबाचे जे हें आसा ते वायलेशन ऑफ CRZ म्हटल्यार थंय सॉल्ट पॅन जातले सॉल्ट पॅनान थंय तेंच्यांनी सेटलमेंट दाखयला आनी सेटलमेंटान तेंच्यांनी तो क्लब घातलो आतां हे जो व्हडलो क्लब तो रोमियो लेन म्हणटा कितलीशीं इलिगल क्लब्स जी आसा ती ऑल ओव्हर गोवा चलता आनी नॉर्थान तरी खूबच चलता आनी ही जी क्लबां चलता हेंकां कशें चलयता हे हफ्त्यागिरीन चलता हफ्तो आनी हांगा पासून कितलेशे कडेन अशे हफ्तेच चालू आसा हो सरकार जो जाला तो हफ्त्यांचो सरकार जाला हो कायद्याचो सरकार न्हू आतां म्हणटा ते अकाउंटेबिलिटी हाडटले आमी तांकां ऑडिट करतले कसले ऑडिट सरकार आसा कित्याक सरकाराचे जे अधिकारी आसा ते आसा कित्याक हे तुमकां कित्याक सांगता कित्याक कायदो समज घेवन आमी फुडें गेले नाल्यारूच हे गोंय जें आसा तें सारकें उरतलें आमी समज कायदो घेवन आसता फाटीर रावले आनी अशेंच हें चलपाक दिलें हफ्ते दितले हे दितले ते दितले अशेंच इन्सिडंट जातले तुम्ही पळयला की प्रत्येक कडेन आयज सेक्युरिटी आमकां मर्डर जाता रेप जाता चोरयो जाता डकैती जाता
आम्ही हेच्या बद्दल एव्हरी टाइम आमी सांगताले आनी असेंब्लीन वचून ईच अँड एव्हरी इश्यू जे आमी हायलायट केल्ले आसा हे आयज सत्य जाता. आमी द गोवा लँड प्रोटेक्शन अँड कन्झर्वेशन बिल जे आसा ते इंट्रोड्यूस केले ते आमी विधानसभेन घातले. हेय तुमकां सांगपाचें कारण कितें कित्याक खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीन अजून पर्यंत हे बिल जे आसा ते फुडें हाडूंक ना जावं ह्या बिलाक कायद्याक सपोर्ट करूंक ना. लँड प्रोटेक्शन कित्याक लागून जाय आयज समज अशेंच जागो आमचो विकीत रावले लाखांनी स्क्वेअर मिटर जागे विकता आनी भायले लोक येवन घेता. आयज कित्याक गोंयकारांकडे तितलो पयसो ना भायरसून येता कोट्यांनी पयसो बॅगा घेवन येता. ह्या जे दिल्लीकार जसो उजो लागलेलो आसा मेल्ले आसा 25 जाण मरण गेले तांकां तेचो मर्डर केलो अशेंच कितलेशे जाण घेवन येता बॅगा घेवन येता आनी बॅगा घेवन ते आमचे जागे घेता. गोंयकारांक कांय उरना. सो हो जागो प्रोटेक्ट करपाक आमी कायदो विधानसभेन घातलो हांवें घातलो. जे रिप्रेझेंटेशन तुम्ही म्हाका दिले ते रिप्रेझेंटेशन घेवन आमी फुडें गेले मात कोणूच हेजेर उलोवंक ना. जे प्रोटेक्ट करपाक जाय तुम्ही म्हाका सांगा की हो जो जागो आसा हो गोंयकार म्हणून प्रोटेक्ट करपाक जाय काय नाका जाय न्हू. सो हो जागो प्रोटेक्ट करपाचो कर्तव्य जो आसा तो 40 आमदार हांव बिंग अ रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ सानंद्रे मतदारसंघ तसोच गोंयकारांचो रिप्रेझेंटेटिव्ह कित्याक सगळे गोंयकारांक जो विधानसभा आसा त्या विधानसभेन हांव रिप्रेझेंट करता तेन्ना हो तुमचो आमचो प्रत्येक जाणांचो अधिकार आसा आनी हो अधिकार प्रोटेक्ट करपाक लागून आमी ते कायदो घातलो मात कोणाकूच तेजेर उलोवंक ना. आनी अजून पर्यंत कोण उलयना कित्याक खूब जाणांक चडशे जाणांक हांगा बिल्डर लॉबी हांगा व्हडल्यो व्हडल्यो ज्यो माफियाज आसा भायरसून दिल्लीचे येता तांकां सपोर्ट करपाचो आसा आनी तेंचे कडल्यान पयशे घेवपाचे आसा आनी एका जावन हें चलता. कोण हांगांतल्यान थंय वयता थंयच्यान हांगा वयता विनेबिलिटीचो हें लायता आमकां जिखपाकूच जाय बट फुडें कायदे हाडपाक सोदना. आनी आमकां जाय की असले कायदे हाडचे. आमी द गोवा वॉटर कन्झर्वेशन बील हाडले जितून उदकाचें कन्झर्वेशन केलें ते विधानसभेन कोणाकूच ते घालूंक ना फुडें आनी कोणाकूच तेंको दिवंक ना. हें तुमकां कित्याक सांगता की थोड्यांक खबर आसना बट वॉटर कन्झर्वेशन आयज तुमी पळयता गोंयचो जो उदकाचो ग्रावंड लेवल वॉटर आसा ते 40% डिप्लेट जाल्ले आसा इतले कमी जाल्ले आसा. गोंय सगळ्यांकून ल्हान राज्य आनी गोंय सगळ्यांकून ल्हान राज्य आसून पासून 40% उदक कमी जाला पोंदाक. हे तुमी चिंतपाक शकता कित्याक हे समज आनीक कमी जालें नाल्यार जे खारें उदक आसा ते भितर येतलें जे ग्रावंड लेवल जो आसा तो काबार जातलो आनी ही जी झाडां बीन आसा पळय ती झाडां पासून मरतली. हे खंयच्याय लेवलाचेर पावल्ले आसा गोंय हे तुमी अंदाज करपाक जाय कित्याक सिक्किमाच्या फाटल्यान गोंय दुसरें राज्य आसा जितून सगळ्यांकून कमी उदकाचे हे जाल्ले आसा. तुमी 2 दीस फाटीं आमी बांबोलीम गांवांत अशेंच तो दिल्लीचो एक प्रोजेक्ट म्हणल्यार जागो घेतला आनी 5 स्टार हॉटेल व्हडलें हॉटेल बांदपाक सोदता. ताका सरकारान सगळी काय हे परमिशन दिल्ली सगळी आनी तेणेन जे एनवायरमेंट क्लियरन्स आसा ते घेयनासतना ताणें खोल खोल्लेले आमच्यो 12 सुमार झरी आसा म्हणल्यार आख्खे 15 झरी आसा कुडका बांबोली विलेज पंचायत सगळ्यांकून चड आख्खे गोंयांत आनी ते ग्रावंड लेवल वॉटर आख्खो गजगजीत उदक देंवता. आनी तेन्नाच आमी सांगलेलें की हें जातलें म्हणून आमी स्टॉप ऑर्डर हाडली तरी पूण ते दादागिरी करून तेंच्यांनी आपूण जावन तें उदक काडटा. उदक काडून जे ग्रावंड लेवल आसा ते पंप आउट करता भायर मारता आमच्या शेतकारांक तें उदक मेळना आनी हीच गत सगळे कडेन जाता आनी कितलेशे कडेन हें चालू आसा. जेन्ना आमी हें सांगलें हांवें कंप्लेन घातली की हे ग्रावंड वॉटर आसा ते आमच्या लोकांचे आयज दिल्लीकार येतले हो जागो आमचो घेतला आनी पोनाचें उदक ओडटले कित्याक उदक सगळ्याक सरावंडींग आसता पोनाक आख्याक उदक आसा आनी हें उदक समज एकटोच कोण ओडूंक लागलो आनी फुडले हांकां उदक मेळपाचें ना. सो हें घालपाचो म्हणल्यार ते द गोवा वॉटर कन्झर्वेशन बिल जो कायदो आमी घालपाचो कारण कितें हेका लागून कित्याक कोणूय येता बोरवेल मारता कोणूय येता खोल्लिता आनी उदक उडीत रावता. हेका रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष एकूच आसा जो पक्ष एक फ्युचराचेर चिंतता आमच्या गोंयच्या फ्युचराचेर चिंतता कित्याक आमी कोणाच्या हितून ना बर्डनान ना. कोणी आमकां कितलेंय सांगो आमकां खूब जाण खूब कितें म्हणटले पूण हांव एक तुमकां सांगता एक विजन घेवन रेव्होल्युशनरी जितले तरणाटे जे आसा जावं जितले जाण आमकां सपोर्ट करता एक विजन घेवन सपोर्ट करता. आमी खूब जाणांक क्रिटिसायज करूंक शकता पण विजन नासतना कांयच जावपाचें ना. आयज हो सरकार आसा हेंकां कांयच पडलें बीजेपी सरकाराक तरी कांयच पडलेलें ना. हेंकां फक्त आपल्याची बोल्सां कशी भरतली कशे हफ्ते मेळटले आनी हफ्त्यांचेर हें कसो सरकार चलतलो हें चिंतता कित्याक त्या हफ्त्यांचेरूच ते लोकांक पयशे वाडटा. आमी कोणाक पयशे दिल्या आमी केन्ना पयशे दिल्या आमी इतली इलेक्शनां झगडले आमी जावं ते असेंब्ली इलेक्शन आसूं जावं ते लोकसभा इलेक्शन आसूं जावं ते आमचे हेजे इलेक्शन आसूं पंचायतीची इलेक्शन आसूं कसलेय आतां झेडपी इलेक्शन आसूं एकट्याक बसून पयशे ना आमी दिता पॅम्पलेट आमी डोर टू डोर कॅम्पेन करता आमी अवेरनस करता आनी आमी सांगता की बाबा हें जें आसा हें कित्याक लागून इम्पॉर्टंट आसा. सो हें इम्पॉर्टन्स आयज सगळ्यांक कळपाक जाय की रेव्होल्युशनरी गोवन्साचें जें सद्याचें काम आसा
हे काम आमच्या फ्युचर जनरेशनाक लागून आसा आनी हेच काम आमी फुडें व्हरपाक जाय. हे तुमकां 3 गोश्टी ज्यो सांगल्यो व्हेरी इम्पॉर्टंट आमकां जगपाक गोंयकारांक जगपाक. बाकीचे खूब कितें कितें आसा आमी खूब दाखयता खूब इश्यूज घेता हे ते चालूच आसता पण कायदे समज जायना आनी कायदे फुडें वचना नाल्यार फुडें कांय जावपाचें ना. आनी तशेंच कायदे आमी म्हणटा तेन्ना आमचे जेन्ना हांव विधानसभेन निवडून आयलो म्हाजे कितलेशे जे आमची सानेंद्र मतदारसंघाचो तुमी मुद्दम पळया कितलीशीं कामां आमच्या जो फंड्स आसा तो कितें आसा तितूनच्यान आमी कशी करून हाडलेली आसा. खूब जाणां उदक नासलें उदकाची प्रॉब्लेम जाता सगळ्यांक उदकाची जी समस्या आसा ती सॉल्व केली. आनी तशीच आमचे जेन्ना मेंबर येतले आमचे निवडून येतले तेन्ना तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसतली की आयज प्रत्येक जाण तुमी कितें सांगता इश्यूज ते इश्यूज अंडरस्टँड करून ते फुडले इश्यूज सुटावे करपाक आनी ती जबाबदारी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष घेतलो. आयज तुम्ही पळयता की एंटनी रॉबर्ट्स एक वेल नोन फेस हांगा तो खूब जाण तुमी सगळे वळखत आसतले तेका कित्याक तो स्नेक कॅचर आसा तो प्लंबिंगूय करता तो इलेक्ट्रिशियनूय आसा तो ऑलराउंडर म्हणपाक शकता एक इंजिनियर आसा म्हणजे ऑलराउंड तो भायल्या देशान आसलो तेणें भायल्या देशांत पळयल्लें आसा की कितें चल्लां आनी कितें आसा ते सिस्टम कसो आसा तो आनी गोंयांत कसो सिस्टम चल्ला तो. सो एक तेका दिसपाक लागलें की बाबा हय गोंयाक लागून आमकां हें करपाक जाय. तेन्ना आमी तेका सांगलें की तूं फुडें सर आमच्या एंटायर टिमीन सांगलें की तूं फुडें सर. तेणें नाकारूंक ना तेणें म्हणलो हय आय एम रेडी टू कंटेस्ट आनी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी ताणें घेतली. आनी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी जेन्ना घेता खूब जाण मातशे फाटीं फुडें जाता नो डावट थोडे म्हणटा पॉलिटिक्स नाका आपूण जायना सपोर्ट करता पण जेन्ना रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवप इज व्हेरी इम्पॉर्टंट कित्याक आमी रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हाका पासून दिसतालें खूब जाण आमकां जेन्ना आमी स्टार्ट केल्ली तेन्ना आमी कित्याक घेवं बाकीचे आसा न्हू हें चिंत्ताले. मात जेन्ना आमी फुडें गेले तेन्ना कळ्ळें आमकां की पीपल हॅव द होप. पीपल म्हणल्यार जेन्ना लोकांक होप आसा तो होप आमी फुडें व्हरपाक जाय. म्हाका पासून एक एकदां दिसता कित्याक आमी इतले त्रास काडपाचे बीजेपी आमकां बुलडोज करतले काबार करतले हे पयसो आसा हेंचे फूल हें आसा. खूब जाण म्हणटा आजून पासून म्हाका म्हणटा की विरेश तुका काबार करतले बिल्डर लॉबी पयसो घालतलो फुडल्या इलेक्शनाक तूं निवडून येवपा ना तूं कित्याक तेंची फाट धरता आजून पासून म्हणटा म्हाका तुका पॉलिटिक्स करपाक पॉलिटिक्सान रावपा हांव तांकां स्ट्रेट सांगता आमी हें करपाक पॉलिटिक्सान ना. फाल्यां बिल्डर पयशे घालतले आनी आमकां उडयतले आमी ओडून घरा वचपाक रेडी आसा. लोकांक समज आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी कळना लोकांक समज आमचो जो व्हॅल्यू आसा तो कळना नाल्यार हांव घरा वचपाक रेडी आसा. आमी ह्या बिल्डर लॉबींग जावं ह्या भायसून जे येतात आनी गोंय काबार करपाक सोदता हेंका लागून ना. सारकें तुमकां कितें जाय की आमी कॉम्प्रोमायज करपाक ना आमकां जाय जाल्यार कॉम्प्रोमायज करून पॉलिटिक्स करपाक जाता. आमकां जाय जाल्यार बाकीचे सांगता विजिबिलिटी डिफेक्टर हाड आनी कोणाक हाड आनी तांकां हाडून बसोवन पयशे वांटून जावं आनी कितें वांटून हें करपाक शिकता. मात आमी तें केन्नाच करूंक ना. आमी तुमच्या मोगान आनी तुमचो जो आवाज आसा तुमचो जो मोग आसा तो घेवन फुडें गेले. आयज तुमी सानेंद्र मतदारसंघाचे कोणाकूय विचारा की आमी कोणाक 1 रुपया वाटला काय म्हणून. आमी पंचायत इलेक्शन लढलेलें आसा असेंब्ली इलेक्शन लढलेलें आसा जावं लोकसभा इलेक्शन लढलेलें आसा. लोकांनी मोगान आनी जें काम केल्लें आसा ते कामाची देणगी जी आसा ती दिता. आनी अशेंच म्हाका दिसता सगळे कडेन जावपाक जाय. आमी समज हें करी सॅक्रिफायस करीत रावले अशें की आमकां स्वताक जावन कितें तर जाय फाल्यां म्हाका स्वताक जिखपाक जाय जाल्यार हांव खूब सॅक्रिफायस करून खूब कितें करपाक जाता कित्याक आमचो कॉन्स्टिट्युएन्सी जो आसा तो हॉट केक आसा म्हणल्यार सगळ्यांचो नजर तेजेर आसा. सगळे आपूण दोळे मारून आसा. आमी एवरीडे झगडटा एवरीडे फायट करची पडटा. हांव MLA आसून म्हाका फायट करची पडटा आनी तशी म्हाका दिसता जे हांगातले ZP जातले फाल्यां तेंकाय फायट करची पडटली. लोकांक लागून जो लोकांची अपेक्षा आसा ती पुराय करपाक लागून आमी खूब जे अवेरनेस आसा हे अवेरनेस करीत आसता. लोकांक जो अवेरनेस कित्याक जितली मतां आमकां पडलेली आसा ती अवेरनेसाचेर पडल्या. आमी कोणाक कांय पयशे दिवना अवेरनेस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. कित्याक कायदे जे आसा ते कायदो घेवन चलप ही खूब गरजेची आसा. आनी आमी जेन्ना पळयता की ग्रामसभेन आमचे जे तरणाटे आवाज करता उलयता फुडलो हालता म्हणल्यार फुडले खूब जाण पंच सरपंच जे इनलिगलिटीज करता ते हालता आमचे पासून कोण आसा ना आमी स्ट्रेट फॉरवर्ड सांगता हें चलचें ना हें रॉंग आसा. सो हें जें आसा तें आपणाचें हितून वचपाक जाय. म्हाका कितल्याच फावटी विधानसभेन थोडे जाण येवन व्हिडिओ बसून काडटा म्हाजे जेंकां दिसता की आमकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली आमकां आनी कितें मेळटली कामां मेळटली आनी कितें मेळटली. पयर एक व्हिडिओ काडलो आनी व्हिडिओन सांगपाक लागले की विदेशाक कितें आसा लोकांक भुरग्यांक आमच्या कामां मेळटली गोंयकारांक कामां मेळटली आनी कितें मेळटलें. मात आमचो सेम काबार करून न्हू. जेन्ना मरिना प्रोजेक्ट हाडलो तेन्नाय अशें डिबेट जालो की कामां मेळटली कसली कामां झाडू मारपाची तो प्रोफायल ना काय ना अशें खूब कितें तकलेन आमच्या घालता. लोकांकूय सांगता की तुमकां हें मेळटलें तें मेळटलें मात कांयच मेळना. आयज मोपा सारको व्हडलो एअरपोर्ट जालो आमकां हांगा तुमकां कितलेशे लागीं हांगा वेर्ना येदोळ्ळी इंडस्ट्रियल स्टेट आसा मात आयज आमच्या गोंयकारांक भायर वयचें पडटा.
आयज आमच्या गोंयकारांक बोटी रोवच्यो पडटा, तारवटी जावच्यो पडटा. हे कित्याक चलना? कित्याक आयज तेचा सिस्टम ना. आयज हे भायरसून मायग्रंट येता आनी ते मायग्रंट येवन हांगा धुमशण घालता, आयज झगडी करता, मारामारी करता, मारून उडयता, मर्डर करता, रेप करता, सगळें चालू आसा. जे कायद्यान बरयल्लें आसा ते हांव एवरी टायम विधानसभेत म्हणटा, जे कायद्यान बरयल्लें आसा द इंटरस्टेट वर्क्समॅन एक्ट, जे एक्टान हांगा तांकां सेपरेट दवरपाक जाय आनी तांकां सारको तेंचे सिस्टम नियंत्रीत करपाक जाय, हें कांयच ना. तो एकाच लागून हें सगळें घडटा आनी हें घडटलें जेन्ना पर्यंत कायदो घेवन आमी फुडें वचना, जेन्ना पर्यंत जे कॉन्स्टिट्युशन आमकां रायट दिल्ले आसा ते रायट घेवन आमी फुडें वचना, तेन्ना पर्यंत हें कायदो जावपाचें ना. आनी ते करतले नाल्यार तुमचो सगळ्यांचो सपोर्ट जो आसा तो सपोर्ट आमकां आसचो पडटलो. आमी तुमकां एक प्रॉमिस करता की आमचे जे कॅन्डिडेट आसा, जो विली बाब आसा, विली बाबाक तरी वगत आसतले, तो एक तियात्रिस्ट, साबेस्टन विली सिल्वेरा, जो एक तियात्रिस्ट, फामाद तियात्रिस्ट, ते सगळे कडेन वयता. खूब जाण तेकाय तो आतां जो सांगतालो पळय, आपणाक खूब जाण म्हणटाले की रेव्होल्युशनरी वर्साचेर कित्याक बदला. तेणें सांगलें की ही बरी पार्टी आसा, पक्ष आसा आनी लोकांक फुड्यान वयता म्हणून. आनी तेका खबर आसा की रेव्होल्युशनरी गोंयस पक्ष एकूच पक्ष आसा जो गोंयकारा खातीर झुजता. आमी घराघरांनी वयता, लोकांक एक्सप्लेन करता. आयज म्हाका हांव डोर टू डोर करतालो तेन्ना एकट्यान म्हाका विचारलें की तुमी कितें करतले. हांवें तांकां सांगलें तुमकां कितें करपाक जाय तें तुमी सांगा. आमी कितें करतले न्हू, तुमकां कितें करपाक जाय तें तुमी सांगा. कित्याक पिपल्स एक्सपेक्टेशन इज ऑन अस. आमी ती एक्सपेक्टेशन घेवनूच फुडें वचपाक जाय. एसेंब्ली इलेक्शनाक सेम, हांव जेन्ना एसेंब्ली इलेक्शनाक गेलो तेन्ना हांवें सगळे जे इश्यूज आसा ते नोट डावन केले आनी ते नोट डावन करून ते आमी डिलिव्हर करपाक म्हणजे 100% जाता तितलो डिलिव्हर करपाक काम करता. आमी जे सायनाद्री म्हणटा तुम्ही पळयता चलो फुलांचो खुरीस, तेच्या खुर्साचे ऑपोजीट क्रॉसिंग करपाक रोड ना, मात आयज आमी थंय ओव्हरब्रिज घातला, ओव्हरब्रिजाचें काम चालू केलां. अजून पर्यंत हांवें फावंडेशन स्टोन घालूंक ना. म्हाका जाय थंय फावंडेशन स्टोन घालून शो ऑफ करपाक जाता, मात तें काम डिले उरतलें. पण आमी तें करूं ना, आमी काम चालू केलें. आमी कुडका बांबोली म्हणटा ग्रावंड आसा तो आमी त्या गांवांत एकदांय ग्रावंड उरलो, पण तो ग्रावंड हाडपाक लागून आमी कितलेशे जागो ट्रान्सफर केलो गव्हर्मेंटाचो आनी तो ग्रावंड हाडलो. तेजें काम चालू केलें. ऑलमोस्ट अराउंड 8 CRचे काम जे आसा चालू केलें. फावंडेशन स्टोन घालूंक ना. कित्याक लोकांची एक्सपेक्टेशन जे आसा की कोण येतलो आनी घालतलो आनी आमी रावतले, आमी तें दवरूंक ना, आमी काम चालू कर म्हणटा. सो हें जें आसा हें आमचेय जे हे आसा ते लिडर आसा ते फुडें तेंच करतले. कित्याक तुमचे कितें एक्सपेक्टेशन आसा ते तुमी नोट डावन करून तांकां दिया, तें काम करपाचें तें जबाबदारी तेंची आसतली. आनी आमकां न्हीद पडना. कित्याक न्हीद पडना? कित्याक कितलेशे आयज गोंयांत तुमी पळया गोंयकारांचेर कितलोसो अत्याचार जाता. रडपाक येता एकदां की कितें करतले, ह्या सरकाराक कशें घरा बसयतले. पण थोडे जाण कितें आसा, थोडे जाण भितूर जाता, भितूरल्यान आपणाक जाय तशी भितूरपणां करता आनी गोंयकारांक विकून उडयता. आयज आमी जबाबदारी घेवपाक जाय आनी एकामेकाक सांगपाक जाय. आमकां हे भितूरपणाचें राजकारण जाय, हे इनडोर आउटडोर म्हटल्यार भितूर भायर सरपाचें इम्पोर्ट एक्सपोर्टाचें राजकारण जाय काय आमकां बरें राजकारण जाय. प्युअर जो पॉलिटिक्स आमी क्लीन पॉलिटिक्स आमी म्हणटा हें जाय. तुमकां तें जाय ना तेंय तुमी सांगा. आमकां तें करपाक जाय आनी आमकां गोंय नाका. सो हेंय चिंतपाक जाय. आमी जेन्ना आमी इमॅजिनेशन करता एक बरें गोंयाची इमॅजिनेशन करुया, एक फ्युचर जनरेशनाक बरें गोंय दिवपाची इमॅजिनेशन करुया. आनी म्हाका दिसता आमी बेतालबाटीन जेन्ना जेन्ना येयल्ले, हेजे पयलू पासून बेतालबाटी पावल्ले तेन्ना एवरी टायम एक पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स आमकां बेतालबाटीन मेळटा. कित्याक बेतालबाटीच्या जे लोकांच्या जावं हे कोलवा भागाच्या जावं ह्या सालसेटांतली एरिया जितली आसा, बाणावली आसूं जावं कोलवा आसूं जावं ही एरिया जितली आसा, माजोड्डा आसूं, हे सगळे नुवें आसूं, सगळे एरियांतल्या लोकांक ते गोंयकारपणाचो जो हे आसा तो आजून पर्यंत जागो आसा. फक्त जाय कितें वॉयस, आवाज जाय. जो आवाज फुडें घुसतलो, जो आवाज काबार करतलो, जो आवाज ह्या गोंयकारांक घेवन फुडें वयतलो. आमी समज भितूर लिपोन रावले, आमी पॅक रावले आनी जाले काबार, आमी सोंपले. म्हाकाय म्हणपाक जाता, म्हाका एक दीस पासून हॉलिडे मेळना, हांव न्हिदपाक मेळना. म्हाकाय म्हणपाक जाता की हांव बंद करून शटर डावन करून तुज्या घरा न्हिदतलो. मात तें आजून पर्यंत करना. कित्याक तुमची अपेक्षा आयज गोंयकारांची अपेक्षा आमचेर आसा, एक होप आमचेर आसा आनी तो होप आमी डिलिव्हर करपाक फुडें येयल्ले आसा. हांव तुमकां सगळ्यां कडेन मागता की हो होप ह्या दोन्ही आमच्या उमेदवारांचेर, जावं तो अँटनी रॉबर्ट्स आसूं जावं तो विली सिल्वेरा आसूं, ह्या दोन्ही उमेदवारांचेर दवरचो आनी तुमी काम करचें. आयज आमचे रेव्होल्युशनरीज काम करता अशें न्हू. आयज प्रत्येक जाण हांगा बोल्ला तेंच्यान काम करपाची गरज आसा. कित्याक आमच्या फ्युचर जनरेशनाक हांव म्हणना की आतांची जनरेशन फुडलें जनरेशन आसा त्या भुरग्यांचे भुरगे जातले, तांकां कितें म्हणटले. आयज जी अंधाधुंदी चल्ल्या, आयज जे
भ्रष्टाचार चल्ला, आयज जो करप्शन चल्ला, हो करप्शनान आयज गोंयकार सोंपतले कांयच उरची ना. गोंयकारांचे जे अस्तित्व आसा ते आयडेंटिटी आसा ही टोटल कॉलॅप्स जातली, काबार जातली. आमी मायनॉरिटी जातले, टोटल मायनॉरिटी जातले. सो हांव मागता सगळे कडेन की तुमी सगळ्यांनी फोकस करुया. हे जे गोंय आसा आनी गोंयकार आसा हो गोंयकार राखपाक लागून प्रत्येक जाणांनी काम करुया. ह्या झेडपी इलेक्शन जे जिल्ल्याचे इलेक्शन आसा हे सेमी फायनल म्हणपाक शकता की रोखडेच 2027 इलेक्शन येतले आनी आमकां जाय की नुये मतदारसंघात आमचो उमेदवार जिखून येयल्लो गेलते फावट आमचो उमेदवार जो आसलो अरविंद डिकोस्टा तो गेलते फावट जिखपाचो ऑलमोस्ट पावलो हाफ द वे. पण खूप जाण आनी कितें कितें सांगले आनी कोण उमेदवार जिखून येयलो तुमकां खबर आसा. आनी तो आयज उमेदवार जिखून येवन खंय पावलो बीजेपीन पावलो. सो हे इम्पोर्ट एक्सपोर्टाचे बिझनस हे तुमी याद धरपाक जाय. हांगा अशेंच इम्पोर्ट करतले आनी ते सायडीन एक्सपोर्ट करतले. आयज तेका फुडें काडटले आनी मागीर विकते घेतले. तुमकां विकते घेता ते मनीस जाय ते तुमकां प्युअर तुमकां लागून काम म्हटल्यार गोंयकारांक लागून काम करतले ते मनीस जाय. मातसो चुकलो मात फुडें हांव मागता तुमचे कडेन आमी आमच्या उमेदवार कोणूय आसूं उमेदवार आमी ते फुडें असेंब्ली इलेक्शनात उमेदवार येतलो पण तेन्ना तुमचो हातभार हांगा लागपाक जाय. आपूण जावन भायर सरपाक जाय. सरतले काय ना आमकां जाय हांगा आरजीपी निवडून येयल्ली तुवें आमकां जाय जाल्यार आमी सगळ्यांनी हातभार लावचो पडटलो. सगळ्यांक सांगचें पडटलें कितलेशे हे आसा ते तशेंच बाणावले आसा बाणावले हाडया आनी आमचे दोनी जो उमेदवार आसा ते आसा जावं एंटनी रॉबर्ट्स जो गांवा खातीर काम करता तेजे कितलेशे सोशल जे हे आसा कॉजाक लागून तो काम करता तेका तुमी भोवमतांनी निवडून हाडा जे करून तो आमची जी सगळ्या लोकांची जी कामां आसा ती करूंक शकतलो. आनी आमचे गायडन्स जे आसा हे सदांच तेंच्या वांगडा आसतले. तसोच आमचो विली सिल्वेरा बाब जो तियात्राच्या माध्यमांतून जावं बाकीच्या जे ड्रामा माध्यमांतून तितलोच तो सोशल अवेरनेस ओवरऑल करता. कित्याक जे माध्यम आसा ते आर्टिस्ट हे एक माध्यम घेवन येता. आमी तरी आमचे स्पिचीन आसता पण ते एक माध्यम घेवन येता जितून ते क्लियर इमेज जी आसा ती सांगता गोंया खातीर कितें बरें आसा. तुमी खूब पळयता आसतले तियात्रान कितलेश्यो मेसेज येता. एक कातार पासून म्हटलें ते कातरान एक मेसेज येता. ती मेसेज गोंया खातीर कितें बरें आसा आमच्या सिनेमा खातीर कितें बरें आसा जावं आमचे जे आमचे परिवार आसा तेजे खातीर कितें बरें आसा फॅमिली खातीर कितें बरें आसा ही सगळी मेसेज तियात्राच्या थ्रू जावं खंयच्याय नाटका थ्रू जावं ड्रामाच्या थ्रू ती आमकां पळोवंक मेळटा. आनी तशेंच विली बाब करीत आसा अशें फुडें पासून तो करतलो. आनी तेका नुवें जो जिल्ला पंचायतीची हे आसा थंय तुमचे कोण फॅमिली फ्रेंड्स कोण आसा तेंकाय तुमी सांगचे. आनी रेव्होल्युशनरी गोल्स जो फुटबॉल तशेंच आमचे आंतोनियो आसा फेर्नांडीस ते राय मतदारसंघान आसा ते आमचे सद्याक पंच मेंबर आसा लोटली गांवचे आनी तेका आमी उमेदवारी दिल्ली आसा. आनी एक वुमन्स फेस्ट म्हणून ते आयज थंय बसलेले आसा. तो हे सायडीन ते सायडीन बसून तुमचे कोण आसा जाल्यार तेंकाय तुमी सांगचे. आनी फुटबॉलाचेर मत मारून येता त्या 20 तारखेक आमचे तिनूय उमेदवार ह्या भागांत जे लागता ते तिनूय उमेदवाराक भोव संख्येन निवडून हाडचे जे करून आमकां फुडले जे 2027 इलेक्शन आसा ते इलेक्शनान दाखोवंक शकतले की रेव्होल्युशनरी गोल्स एक्झिस्ट इन नुवें एंड ही विल फायट व्हेरी हार्ड एंड विन द नेक्स्ट 2027 इलेक्शन इन नुवें मतदारसंघ. सो ही स्ट्रेंथ आनी ही जी फायट आसा ही फायट गोंयकारांचे हित राखपाक लागून आसा. गोंयकारांक फुडें व्हरपाक लागून आसा. ही फायट कोणाच्या अगेन्स्ट ना. खूब जाण म्हाकाय म्हणटा खूब जाण तुमकांय म्हणटा आसतले रेव्होल्युशनरी गोल्स अगेन्स्ट हे ते आमी कोणाच्या अगेन्स्ट ना. वी आर नॉट अगेन्स्ट एनीवन. ही तकलेन मेसेज घालून वता आमी आमचे अस्तित्व राखपाक लागून. आयज तशें म्हटलेलें नाल्यार सावथर्न स्टेट्स जे आसूं जावं ती तमिळनाडू जावं ती केरला आसूं जावं ती आंध्र प्रदेश अश्यो कितलेशे स्टेट आसा त्या स्टेटीन रिजनल गव्हर्मेंट आसा रिजनल पार्टीज निवडून येयल्या आनी ती गव्हर्मेंट चलयता ते तेंचे स्टेटीचे अगेन्स्ट आसा ते इंडियाच्या अगेन्स्ट आसा ना. ते स्टेटीची डेमोक्रेसी आसा ती तेंचो जो आयडियोलॉजी आसा ती राखपाक आयडेंटिटी आसा ती राखपाक आसा तेंची लँग्वेज आसा ती राखपाक आसा. तुम्ही पळयता साऊथ नॉर्थ वेस्टर्न स्टेट्स जी नॉर्थर्न स्टेट जे आसा तेवूय अश्योच आसा बारीक बारीक स्टेट तेंचे चडशे जे लोकल जे आसा म्हळ्यार रिजनल पार्टीज आसा त्यो पार्टीज रूल करता आनी तेका लागून तेंची आयडेंटिटी उरलेली आसा. आनी तेका लागून आमकां जाय रेव्होल्युशनरी गोल्स सारको पक्ष जो गोंयकारांची हित राखतलो आनी तुमी जे सांगता ते घेवन फुडें वयतलो. आनी जे संविधान आमकां दिल्लें आसा जो 74th अमेंडमेंट आमकां दिल्लो आसा जो पंचायत राज एक्ट दिल्लो आसा जो गोवा पंचायत राज एक्ट जे एक्टान सगळे कायदे बरयल्ले आसा आनी तेच आमी घेवन फुडें गेले. आमचे कडेन काय नासलें बट लोकांक दिसलें की ह्या कायद्याचे आमचे भुरगे आयज शिकता आमचे भुरगे भायर सरता ते खूब जाण
ग्रामसभेक वचपाकूच भियेताले की आमी अगेन्स्ट जातले, हेंचे अगेन्स्ट जातले, तेंचे अगेन्स्ट जातले. खूब जाण आजून वचून उलयता की अगेन्स्ट जातले. मात आयज फियरलेसली कितलेशे तरणाटे आनी रेव्होल्युशनरीज फुडें वचोन ते ग्रामसभेक उलयता. आमकां खूब उमेद दिसता की अशें फुडें वचपाक जाय. आनी ग्रामसभात न्हू आमचे जे झेडपीज आसा, झेडपीसाचे जे कर्तव्य आसा म्हटल्यार तेणे प्लॅनिंग करपाचे, डेव्हलपमेंटल इश्यूज घेवपाचे, जावं आमचो डिझास्टर मॅनेजमेंट जो बाकीचे जे प्लॅन्स आसा हे सगळे घेवपाचे. हे आमी कशें घडून हाडपाचे हे काम करतले. आमी तुमकां बेश्टी पोकी आश्वासन दिवची ना. आमी जे आयडियोलॉजी आनी कॉन्स्टिट्युशनल रायट्स जो आसा, जो आमकां आर्टिकलान दिल्ले आसा, ते आर्टिकल रायट्स जे आसा ते आमी घेवन फुडें वयतले. हांव चड आनी वेळ घेयना. तुमी खूब वगत रावली हांगा, पासियेंस काडून रावली. तशेंच हांव म्हाजे वेल विशीज आमच्या तिनूय कॅन्डिडेटांक, जावं तो रुपर्ट एंटनी रॉबर्ट्स आसूं, जावं तो आमचो विली सिल्वेरा आसूं, जावं आंतोनेता फेर्नांडीस आसूं, ह्या तिनूय कॅन्डिडेटांक आमच्या वेल विशी दिता. तशेंच बाकीचे सगळे आमच्या तिसूय कॅन्डिडेट ऑल ओव्हर गोवा आसा तांकां आमी वेल विशी दिता. तुमचे सगळे आख्खे गोंयभरांत कितले फ्रेंड फॅमिली आसा तांकां तुमी तुमचो आवाज जो पावचो आनी हें गोंय बरें करपाक आनी फुडाराक बरें गोंय दिवपाक लागून तुमचो हातभार लावचो. हांव परत एकदां तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की इतल्या प्रमाणान तुमी हांगा येयले आनी जो मोग आसा तो मोग आमकां दाखयलो. फुडें वचून असोच मोग दाखोवचो आनी गोंयांत एक इतिहास परत घडोवया की गोंय गोंयकारांच्या हातीन दवरया. देव बरें करूं. थँक्यू. उजो. थँक्यू सर विरेश बोरकर. तुवें जायतें उलोवन आमचें मन उजळायलें. सो हांव एक तुमकां विचारता आमचे भाव भयणाक, तुमी जायतो संवसार चोयला. तुमकां दिसता कोण दुसरो स्टेटींतलो येवन आमचें गोंय सांबाळटलो? जावं कर्नाटका, महाराष्ट्रा, दिल्ली सावन कोणूय येवन आमचें गोंय ते सांबाळटले? आमचें गोंय फकत आमचेच भुरगे आनी तुमी आनी आमी सांबाळूंक जाय. आयज गोंयाचेर अटॅक कसो जाला, खंय वयता थिंग मेगा प्रोजेक्ट्स, 10 बंगले, विलाज, स्विमींग पूल कोणा रे बाबा? तेंच्या भुरग्यांक सेकंड होम. तुमकां लागून कसलो कायदो आसा? तुमकां लागून हे गव्हर्मेंटान कसलो कायदो करून दवरला? जमनी राखून दवरल्या? जाल्यार आमी हे गव्हर्मेंटाक सांगूंक जाय लँड कन्झर्वेशन अँड प्रोटेक्शन बील हे आज गरजेचें जावन आसा. म्हजे हे उतरांनी हांव अपील करतां, जे बेतालबाती, कोलवा, माजोड्डा, उतोड्डा, नुवे, वेर्ना, तशेंच आमचे आंतोनेत फेर्नांडीस ते कॅन्डिडेट जावन आसा, राया, राशोल, लोटोली, जे लोक भायल्या गांवांनी आसा, हे व्हिडिओंतल्यान हांव रिक्वेस्ट करता, तुमच्या घरा तुम्ही फोन करचो आनी तुमचे फ्रेंड्स फॅमिलीक तुम्ही सांगचे की 20 तारखेक आनी आमचे भावांक आनी भयणांक आनी तशेंच गोंयभर आमचे कॅन्डिडेट जे आरजी पार्टीचे बसल्या तांकां सपोर्ट करचो आनी तुमचें मत फुटबॉलार मारचें. हांव मागता आसीस आफोन्सो आमचो भाव, ताणें तुमकां 2 उतरां सांगून वोट ऑफ थँक्स दिवचें आनी मिटींग सोंपोवची. बाबा आसीस आफोन्सो. Thank you, Melvin. Respected Sir Amgelo MLA, गिरीश बोरकर, मागीर आमचो उमेदवार एंटनी रॉबर्ट्स, विली सिल्वेरा, आमचो बेतालबातीचो कोऑर्डिनेटर बाब फ्रँकी, कामिलो बाब आनी आमचो दुसरो फ्रँकी. हांव सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक एक येदोसो आमी उलो मारलो. कित्याक आज आमचे उमेदवार जो एंटनी रॉबर्ट्स आहा तेजी आमची एक धाकलीशी कॉर्नर मीट आसतली म्हूण, आनी इतली खुशालकाय भोगता पळोवन इतलो लोक हे मिटिंगेक येयलो म्हूण हेजेरी दाखोवन दिता की आमच्या गोंयकारांक आमचें गोंय राखपाक आनी आमचो गोंयचो मोग आसा म्हूण. हेच भाशेन आमी आमचो मोग दवरया आनी आमचें गोंय सांबाळूंक आमी फुडें सरया. कित्याक इल्लेशें आमचें गोंय उरलां, कित्याक 90% आमचें गोंय काबार जाल्लां आनी कांयच उरना. कित्याक हे दिल्लीच्यो पार्टी येता आनी तेंचो दोळो फक्त आमच्या गोंयकारांचेर आनी गोंयचे जमनीचेर आसता. सो जे मेरेन आमी सगळे एकठांय जायनात आनी जे मेरेन आमी आमच्या भावाक सपोर्ट करिना ते मेरेन आमकां आनी हेज्या मुखार फुडली आशा ना. सो मागता सगळ्यां कडेन आमच्या भावाक एंटनी रॉबर्ट्साक तुमी निवडून हाडूंक आनी ताका वोट मारूंक. वोट फॉर फुटबॉल, वोट फॉर एंटनी रॉबर्ट्स. उजो सगळ्यांक देव बरें करूं.
Thank you, sir.